फोंडेचो शिगमो 8 तारखेक जातलो। पूण अंत्रुज फोंडा शिगमो समितीन देवी म्हाळसेच्या मंदिरात वचून नमन केले आणि देवीचो आशीर्वाद घेतलो। फोंडेच्या शिगम्यान गोंयभराच्या शिगम्याक सुरवात जाता। फोंडेचो म्हटल्यार अंत्रुज म्हालांतलो शिगमो 8 मार्चाक जातलो। रवी नाईक जो सध्या कृषी मंत्री आसा ताणे शिगम्याक गोंयांत राजश्रय मेळोवन दिल्लो। गोंयभर त्या उपरांत सरकारी पावंड्यार शिगमो जावपाक लागलो। आयकात शिगमो समितीचो अध्यक्ष गोविंद गावडे आणि आदलो मुख्यमंत्री रवी नाईकाक। आज होलीनंतरचो 8 तारखेचो सरकारी दरबारीचो शिगमोत्सव जावपाचो आसा ताचे आज नमन आमी म्हाळशेक घातिल्लें आसा। प्रचंड शिगमोत्सवाच्या उत्सवाच्या प्रेमीत आणि आज मोठे आज नमन घातिल्लें आसा। अपील करतात की सगळे आपले गोंयचे शिगमो प्रेमी आसात जे चित्रच आसात उत्तरांदे आसात कोकणा आसात आणि शिगमोत्सवाची जी परंपरा जी आसा ती अशीच उरता की ते पिळगेच्या पिळग्याक करून आमच्या सगळ्यांचो गोंयकारांचो हात शिगमोत्सव हो आमी म्युनिसिपालिटीन आमी एक चालू तेन्ना हांव कंट्रोलर आशिल्लो आनी आमचे कोर्डे आशिल्लो मनोरंजन कोर्डे आशिल्लो आनी सगळे आमी कल्चरल सगळे आशिल्ले आनी ते वेळार आमी तेन्ना 1980 आमी सुरवात केली आनी आमकां सगळे तेंचे मेळे घेताले आनी मोठ्या प्रमाणात चालू करतात आनी तेजे नंतर हळूहळू आमी शिगमो सगळे गोंयभर गेलो। जसो शिगमो आमी गोंयभर गेलो तशीच आमी ही आपली शिवजयंती आमी गोंयभर केलो म्हणजे आमी सगळे लोकांक उत्साह हाडटाले आनी आमची जी काय आसा संस्कृती आमी सांगून दवरपा लागून आमी शिगमो आनी त्या वेळार आमी आमी गोंयभर गेली ते आतां चालू आसा। अशेंच मोठ्या प्रमाणात आमचे लोक सहभागी जातात आणि असेच सगळे सहभागी जावचे आणि अशी आपल्या उमेद जी आसा अशें हांव सगळ्यांना सांगता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू।